Job chapter 32 3. एलिहूचें भाशण. एलिहू भासा भाशेंत वांटो घेता. जॉबाक आपूण निरपराधी म्हणून सारकें पोटलें देखून तेगूय ताच्या सोरशीं भासाभास करपाचें थांबलें. पूण रामाच्या कुटुंबांतल्या बुजिताच्या बाराकेलाच्या पुताक ताचो खूब राग आयलो. आपलें सारकें आसा तें देवाचें चुकलां म्हणून जॉब चिंततालो देखून तो सामको रागान तांबडो जालोलो. तेच परीं जॉबाक प्रतिपाल करपाक तांचे लागीं एकूय जबाब नासलो आनी ह्या उद्देशीं देवाचें चुकलां अशें दिसतालें. देखून तो जॉबाचे तेगूय इश्टांचेर रागार जालो. ते आनी जॉब उलयतात म्हणून तो वोगी रावलो, कारण तो सगळ्यां परस भुरगो आसलो. पूण त्या तेगूय जाणां लागीं जॉबाक दिवंक जबाब ना म्हणून कळना फुडें ताच्यान सोंसूंक जायना जातोच बुजिताच्या बाराकेलाचो पूत उलोवंक लागलो. ताणें सांगलें, प्रस्तावना. हांव आजुनूय भुरगो आसां आनी तुमी म्हातारे जाल्यात. देखून हांव कितें जाणां तें तुमकां सांगूंक हांव लोचतालों आनी फाटीं फुडें सोदतालों. हांवें आतां उलोवंक जाय अशें म्हाका दिसलें. तुमी उतार पिरायेच्यांनी उलोवन तुमची जाणवाय आमच्या मेरेन पावोवंक जाय. पूण सर्वेस्पराचो आत्मो मनांत आसा आनी तोच मनशा कुलाक जाणवाय दिता. मनीस जाणटो जाला म्हणून ताका शाणेपण मेलो ना. वो कितें वायट वा बरें तें ताका समजना. आतां तुमी म्हजें आयकलोलें म्हाका जाय. हांव कितें जाणां तें तुमकां सांगतां. तुमी उलयतात आसतना हांवें सोंसणीकायेन आयकलें आनी तुमच्या जबाबाक हांव रावलां. हांवें खूब चोत्रायेन नियाळ केला. तुमचे मदलो एकलो पर्यांत जॉबाक घुस्पावंक शकलो ना. ताचे मुड्डे कोणेच न्हयकारले नात. देखून आमकां जाणवाय मेळ्ळ्या म्हणून म्हणनाकात. आमची शिकवण मनशांची न्हय, पूण देवाची. तुमी मांडल्यात तशे मुड्डे हांव मांडचो ना. जॉबाक हांव वेगळेच तरेन जबाब दितलो. जॉब, तांकां उतरां मेळनात तुका दिवंक तांचे लागीं जबाब ना. ते उगी रावल्यात म्हणून हांवें तशेंच रावपाचें? ते तर जबाब नासतना थंयच उबे आसात. आतां हांव म्हजो जबाब दितां आनी म्हाका कितें दिसता तें सांगतां. म्हज्यान उलयल्या शिवाय रावूंक जायना. आतां म्हजीं उतरां सांवरनात. म्हाका उलोवंक संदी मेळना जाल्यार एका सोऱ्यान भरलेल्या चामड्याच्या आयदना भाशेन हांव फुट्टलों. हो घुस्मट मार म्हज्यान सोंसूंक जायना. हांवें उलोवंक जाय हे भासाभाशेंत हांव कोणाचेच वाटेन उलोवचो ना. हांव कोणाकूच बेश्टो पलक्या उतरांनी फुलयना. दुसऱ्यांक बेश्टेच फुलोवंक म्हाका समजना. तशें केल्यार म्हजो रोचणार रोखडोच म्हाका काडून वतलो. देवाचें उतर हें.